ताचें नांवच काडल्यार कुशाल जाता मोजें मन तुका म्हाका फावो जाला फकत ताचेंच दादूसपण तुमी म्हणटले आमकां दादूसपण दिवपी कोण आमकां दादूसपण दिवपी आमचें तें भुरग्यापण भुरग्यापण आयलो उगडास आमी काडीत तर एक एक घडयेचो नियाळ आमी करीत तर सगल्यांचे आसो तोंडार उगडास काडीत भुरग्यापणाचो कांडाचून नाकावंक भोंवो दोंगरांनी तोरां बोरां पुजांक भोंवताले आमी बांदार आड सोरां काही बांदार माड जावं तो कोणाचो काजूच्या तेंपार बियांक दोंगरार भोंवताले खंय उदक व्हांवता थंय चोरयान न्हांवताले पावस सुरू जातोच पावसान खेळ खेळटाले गोड्ड्यांचो भुरग्यापणार जोगोडटाले कसली ग्रेसकाय जायत वांटताले झगडी हिशोब करूंक चोरून हाडलेले बियांचो भुरग्यापणार देख दिवंक माय पाय काडी बोडी भुरग्यापणार झगडो आटोयली पासून कावती कोडी म्हज्या दोगां इश्टांक एक सुंय आसली पाडी पायच्यो सिगरेट्यो चोरून दोगूय दोंगरार ओडी फुटबॉल खेळोंक भोंवताले शेतांनी लोब्यांचो खेळ तशें खेळोंक गोंयत बार्रांनी कसलें काम नासलें दिसभर गोपीण घेवन भोंवो आमी घरान पाय काजूंचो सोरो पितालो तोंडाक म्हूण इल्लोय आमकां दितालो भुरग्यापणार केन्ना सोरो पिवंक बसोंक नात बार्रांनी सकाळचे गरम गरम पेज जेयताले सांजचे दोदोल आटोल गोडशें खाताले रुचीची जेवणां रांदून घालताली माय आपल्या हातांनी कोरेंच बारीक चिंतल्यार मोठीन आतांच्या भुरग्यांक मेळोंक कोठीन आमचें भुरग्यापणार सारलें तें भुरग्यापण आमी भुरग्यापण आयलो उगडास काडल्यार दोळ्यान येता दूख माकडां पोरी झाडार चोडो केदोय जाल्यारूय तो रूख जांबडां पेरां तेरां काई पोटाक लागल्यार भूक एकूच पावट दोन पावट मेवना भुरग्यापण आयलें सूख भुरग्यापण आयलें कांतार हांवें घोडलां चोरी तोर कांतार आयकोन तुका मांदवलां कांतारे म्हणोन तुज्याय भुरग्यापण आयलो उगडास कोर
रातची शेमाय सांगताली आमकां काणी काणयो आयकोन माद्रे रुचनी तो आमी भुरग्यापण मेवचें ना परत कितलेय दुडू दीत तोर क्रिसमसाक एक नवें कालसांव मेवतालें वरसभर सगल्या फेस्तांत तें झरतालें गरीब आसली पूण माय पाय जेवूंक दिताली पोटभर भुरग्यापण परत मेवतेलें आयकोन मन तुमचें घुस्पोतेलें भुरग्यापण मेवतेलें मोत्तूच आमकां सुर्ग फावो जायत तर स्वर्गा जाणटेपण ना फकत भुरग्यापण जिवीत भर